I think I should successfully. Now this good. Just light up again. Yes, yes. Give it. Those bags. Okay, we'll have one round, Marek. Yes, sir. Madam, it's your role now. Just to give you a short brief, so we are a legacy of 157 years old. Wow. So, and we have given the legacy for 21 dynasties. So we've been their favorite jewelers. Even now, the Mysore Warriors and other family, royal families. And we were the first one to do this called the Gandaveru Federation. So this was Karnataka state emblem and it was only permanent for us. Amazing. Heritage. How much detail? For the umbrella. मोबाईल करतात काय तुला See, the mechanism is very different. It's like a Cocktail party. and this is a diamond ball. This is Diamond ball. This is included. This is separate. This is separate. That is separate, sir. We just stacked it like that. A reception or a cocktail. Yes, yes. Basic.
But it becomes total price. Price. Approximately this will be around 8 lakhs. Thing. More like designer pieces, we don't repeat that because even if you want Still to, won't you not get the same colors. Same picture, same मैम को भेजा तो हो गया ना मैम को भेजा तो हो गया ना She loves colors. Proper cocktail piece. Strong colors. Yeah. It's solitaire. So anything like about 20 cents are solid. These are individual diamonds, but like around close to 15 to 20 cents. So not exactly solitaire, but bigger diamonds. This one. It's basically called Kanadi Hara, the Makri pendant. Makri pendant. It's more like a South Indian touch with those 8 layers of polish. The similar one is there on top also. We've blended it with gold balls and with pearls. This we've done it only with pearls. So article with details, proper details. Yes, 18%. Honesty family. 988 Wait for it. Sure. Back to it. ಮೂರು ದಿನ ಆಯ್ತಲ್ಲ ಹೌದಾ The short one is a long one. But this is one. Yeah, this one. This is one. This is one. Or this is compounded service. This is a combination, sir. Sampat service. What carrot you told it? This 20 carat. The long one will come on 150 grams. The short one will come around 40 grams. This powder is the antique. Yeah. One of my favorite pieces so far that Yeah? I've seen. Super. ಶ್ರೀಕಾನೆ हाँ, ऐसी Probably you can hold it. Nice. So men's collection.
सर सध्या तुम्ही ज्वेलरी एक्झिबिशन इनॉग्रल केल्लें तुमकां कितें सांगता दिसता? First of all, I am welcoming C. Krishna Chetty, a famous jewelers of especially the South India. आणि आज गेली कित्येक वर्सां ह्या फिदाल्गो हॉटेल त्याचबरोबर मडगांव सुद्धा त्यांचे एक्झिबिशन सुरू असता आणि आज हे एक्झिबिशनाचे उद्घाटन करपा खातीर आमी आयिल्ले आसा. म्हजे बरोबर उपस्थित आसात मॅडम दिकुन्ना, आमचे CKCचे प्रोप्रायटर, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हजे पत्रकार बंधू, तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो नमस्कार. हांव परत एकदां म्हजे वतीन एज अ आमदार ह्या नात्यान तांचे म्हजे गोंयांत स्वागत करता आनी गोंयकारांक जो तेंचें जें कलेक्शन जें आसा तें कलेक्शन तांचो डिझायन एक वेगळो तरेचो आसता, एक युनिकनेस आसता. तातूंत तुमी येवन तें पळयचें आनी तुमकां आवडलें जाल्यार तुमी निश्चित तें परचेस करचें अशें म्हजें सगळ्या ह्या गोंयकारांक भावांक एक नम्र अपील आसा, आव्हान आसा. ज्या वेळाचेर एक आमी अस्तुरी म्हणटात किंवा एक गोल्ड म्हणटात किंवा डायमंड म्हणटात, खरें म्हणल्यार आज गरिबांतलो गरीब मनीस सुद्दां भांगर घेवप ही आमचे पुर्वजांची एक प्रथा आसा आनी तें खरें म्हणल्यार इन्वेस्टमेंट. आजच्या ह्या जमान्याक इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू इन्वेस्ट इन टू द पार्सल ऑफ लँड, बट इट इज व्हेरी इजी टू इन्वेस्ट इन द गोल्ड. आनी गोल्डाची जी प्रायस जी आसा ती खूप वाडत वता. गरिबांतलो गरीब मनीस सुद्दां हें सगळें घेवपा खातीर खूप आतुरतायेन वाट पळयता आनी दीस इज अ ऑपॉर्च्युनिटी आसता. ती ऑपॉर्च्युनिटीचो लाभ घेवचो अशें म्हजें हांव गोंयकारा कडेन मागणें करतां. कारण थोडे जर आमी जर पुंजेक जर एकठांय करून जर दवरलें जाल्यार मुखावले जनरेशनाक किंवा जे हेर्स जे आसा तांच्या खातीर खूब समाधानकारक आसता. कारण आमकां खबर नासता केन्ना कितें घडटलें, केन्ना कितें जातलें तें. आनी म्हणूनच अननेसेसरिली हांव इतलेंच म्हणटलो, आज बरेचशे जाण म्हजे गोंयकार आज फटवलेले आसात. खंय फटवलेले आसात? वेगळे बँक्स आयिल्ले आसात जेंचें रजिस्ट्रेशन ना किंवा त्यो रेकग्नायज ना. आपल्याक चड इंट्रस्ट मेळटा म्हणून पयशे व्हरून खंयचे तरी बँकेन दवरलेले आनी आज फारवलेले आसात. हजारो कोटी आज गोंयकारांचे गेल्ले आसात. हें हांव कित्या वयल्यान सांगता, कारण कोऑपरेशन मिनिस्टर आसतना बरेचश्यो काही गोष्टी कागाळी कंप्लेंट्स ह्या वेळाचेर आयल्यो. म्हणून हांव म्हणटलो की थोडेशे गोल्डा भितर तुमी इन्वेस्टमेंट करून तुमचे येणारे जे नेक्स्ट जनरेशन जे आसा ताच्या खातीर तुमी थोडेशें राखून दवरचें अशें म्हजें नमळायेचें मागणें आसा. वेन वी टॉक अबाउट द CKC, तांची खूब कडेन इंडियन भितर डिफरंट मेट्रोपॉलिटन ज्यो सिटीज जी आसात तातूंत भितर ब्रांचीस आसात. इवन तांचे अशे तरेचे एक गिरायक, एक कस्टमर सुद्दां जर तांकां जर एक आवडलो जाल्यार ते तुका घेवन वचून तूं नंतर पयशे दी अशें म्हणणारे सुद्दां तांची एबिलिटी आसा. हें दीस इज आय हॅव पर्सनली एक्सपिरियन्स. आतां तुमी म्हणटाले कितें हांव आमदार जालो, मंत्री जालो म्हणल्यार एखादें तुका दितलें, तशें नासना. आज हांव मंत्री ना, बट द रिलेशन they are developing the relation. That is the best part of the CKC, what I have seen. आणि म्हणून हांव सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करतलो, तुमी ह्या आस्थापनान येवन तांचे एक्झिबिशन, तांचे डिझायन, तांची हॉस्पिटॅलिटी म्हणजे गिरायकाक कशें हँडल करप, इज ऑल जी कला जी आसा ते तांच्या सगळ्या स्टाफा कडेन आसात. आणि म्हणूनच आज वार्षिक गेली एक डिकेड जाली ते गोंयान एक्झिबिशन घालतात. And I'm very proud that last so many years, and you are the witness for it. आज कार हांव मंत्री ना, but still they give me a respect. So आत्ता म्हाका भितर येता सांगपा लागले आमचे, you only told me, you are the luckiest person, lucky charm, she said. So I am, and within one text message there हांवें ताका कन्फर्म केल्लें आसा माय प्रेजेन्स. आय कॉंग्रॅच्युलेट हिम आणि हांव देवा लागीं प्रार्थना करतलो की ताका
ह्या वेवसायान भितर भरभराटी प्राप्त करून दिवचे. गॉड गिव हिम इन अ गुड स्ट्रेंथ आणि त्यांचो बिझनेस जो आसा तो खूप वयर सरतो, कारण मेहनत ही खूप महत्वाची असता आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान गेली लास्ट 57 इयर्स यू आर इन दिस 157 इयर्स दे हॅव तांकां लागिला असो ब्रँड तयार करपाक खातीर. द ब्रँड हॅज गॉट अ इमेन्स व्हॅल्यू. सो तो एक हे करपा खातीर आज त्यांच्यानी ते गोंयांत जे पावल दवरलेलें आसा त्यांचे पावल एक यशाच्या शिखरा पर्यंत जावचें, तांकां भरभराटी प्राप्त करून दिवची अशें हांव मागतां. आणि आजचें एक्झिबिशन आमच्या हातांतल्यान ओपन जाल्ल्या बद्दल हांव तेंचे खूब आभार व्यक्त करतलो आणि तुमचे आभार व्यक्त करतलो, कारण ही जी बरे डिझायन्स तुमी आज आमच्या अस्तुरे जे आसात ते अस्तुरे कडेन पावोवपा खातीर तुमी जें काम करतात तें खूब म्हत्वाचें आसा. हांव सगळ्या अस्तुरीक विनंती करतलो की येवचें, बरें कलेक्शन जें आसा तुमकां आवडलें जाल्यार तुमी डेफिनेटली परचेस करचें आणि तुमचे मुखावेले जनरेशना खातीर ते सांबाळून दवरपा खातीर तुमी येवचें अशें मागणी करतलो. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. सर थोडेशे पॅटर्न्स तुमी पळयल्या मेन्सान बा तुमकां कितें लायक जाल्ले आसा पॅटर्न्स? डेफिनेटली पळय कशें आसता न्ही, मेन्सान तितलो जो पॅटर्न जो आसा पळय न्ही, मेन्साक कितें लागता, एक फिंगर रिंग लागता आणि तुका गळ्या घालणारी सरपळी आसता, बरोबर. ताजे पलीकडे ब्रेसलेट. आतां कशें जालां, खुबशे जाण चेन घालून वता आणि म्हाकाय कशें म्हज्या गळ्यान ल्हानपणा पासून ल्हानांतली ल्हान चेन ती म्हाकाय ती मातशी पॅशन आहा कळ्ळें. बट द लेडीज ज्यो आसा, खरें म्हळ्यार लेडीजाचे एक कपळाचो कुंकू जो आसा आणि गळ्यान भितर एक हार, ताका एक वैभव प्राप्त करून जाता आणि ताजी ती शोभितकाय जी आसा, ताजी ती सुंदरकाय जी आसा तितलीच आनी फुलयता आणि हे सगळे अस्तुरीक खबर आसा. आणि म्हणूनच बरे तरेचे डिझायन्स पॅटर्न्स आज ह्या एक्झिबिशनाक लागिल्ले आसात. जात तितले बेगींतल्या बेगीन तुमी पावल एटलिस्ट बूक तरी करून दवरचो, पळयचें, नाल्यार मागीर सोंपलें म्हणपाक नाका, वरायटीज म्हणपाक नाका अशें आसा. आणि द चेन्स जे आशिल्ले पयलीं किंवा माळो ज्यो आसा ते जेंट्सां खातीर बाकीच्या सगळ्यां खातीर खूब बरे तरेचे डिझायन्स तांचे कडेन आसा. तुमी त्या डिझायन्साचो लाभ घेवचो अशें म्हाका. सर एक सध्या तुम्ही आता म्हटलं की इन्व्हेस्ट करचे भांगरान अशें म्हणून, पूण परिस्थिती अशी आसा की जे भांगर 30-35 हजारान घेताले एक तोळो जावं पवन आमी म्हणटा पळय, आज 1,66,000 प्लस जाल्ले आसा. म्हणजे ह्या तुमच्यान कशें इन्व्हेस्ट? डेफिनेटली मनशाची जीवनशैली जी आसा आज तितलीच बदललेली आसा. एक वेळाचेर आमकां 5 पैशांचे पेपरमॅट मेळटाले, आज ते 5 पैशां वयल्यान आमकां 50 रुपये आज एक बरी चॉकलेट घेवपा खातीर सुद्दां आसा. आणि म्हणून हांव म्हणटलो की बदलत्या काळानुसार आणि हे म्हारगाय जी आसा ताका आमकां प्रवाहान भितर वयचें पडटलें, कारण तो इन्व्हेस्टमेंट जो आसा पळय न्ही तेजो एस्पेशली इन लास्ट 30 इयर्स जर आमी जर पळयली, भांगराची जी प्रायस जी आसा ती सकयल देंवले ना, उलट जाल्यार ती वाडत गेल्ली आसा. इवन खंयचे मार्केट शेअर्स पडले सुद्दां न्ही ते कमी आयले ना, एटलिस्ट तितलोच तरी प्रायस मेळटलो, कारण ते शेअर्स न्ही, शेअर्स एकदा घेतले जाल्यार डम्म करून पडले जाल्यार यू आर फिनिश. बट इन गोल्ड तुका टायम मेळटा कितले, आणि जितले ओल्ड आसता तितलेच ते गोल्ड जे आसा पळय ताका खूब इमेन्स व्हॅल्यू आसा. आणि म्हणटलो जो क्वेश्चन तुवें जो केल्लो आसा पळय न्ही, जशी पयलो पगार आशिल्लो 30 रुपये, आज पगार जाला पर डे 3,000 रुपये. म्हणजे सादे गवणे जे आसात, मेजन्स जे आसात, दे आर अर्निंग 2,000 रुपीज मिनिमम, आणि त्या वेळाचेर आशिल्लो फक्त 300 रुपीज 200 रुपीज. दर इज अ बिग डिफरन्स इन दॅट. सो वी कॅनॉट कंपेर तो प्रायस आणि हो प्रायसा कडेन आमी कंपेर करपाक शकना. जशी मनशाची जीवनशैली आसा तशें तें वाडत वता अशें म्हाका सांगूंक शकता. प्रायम मिनिस्टर मोदीन सांगला की भांगर घेवचें न्ही म्हणून. सी त्या गोष्टी कडेन हांव इतलेंच म्हणटलो की गरीब जो मनीस जो आसा, कारण हे फक्त लिमिटेड पिरियडा खातीर ताणें म्हणिल्लें आसा. इट इज नॉट दॅट परमनंटली ताणें म्हणूना की तें घेवचें न्ही अशें म्हणून, लिमिटेड पिरियडा खातीर म्हणिल्लें आसा. पण व्यतिरिक्त आय डोंट वॉन्ट टू मेक द कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट, बट हांव इतलेंच म्हणटलो, कारण गरीब लोक आज ज्या त्या वेळाचेर म्हजी आजीचें हांव सांगता, जे आजीक हांवें पळयलां ती खंय ना खंय तरी कितें तरी पुजेक करून बारीकशें लक्ष्मी हार म्हणून त्या वेळाचेर आसतालें तें करून दवरलें, म्हणून तेजो आमकां शिक्षणाक फायदो जालो. लक्षांत धरा. सो उलोवपाक आनी सांगपाक खूब सोंपें आसता, बट गरीब जो भुरगो जो आसा तेंचें हें खरें जे पुंजी जी आसता पळय न्ही ती ताकाच खबर आसता ज्या वेळाचेर काही गोष्टी त्यो आसतात पळय न्ही.
आणि दिस इज प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान कितें सांगिल्लें आसा इट इज फॉर लिमिटेड पिरियड ही आर नॉट परमनंटली ताणें ते घेवचें न्ही अशें म्हणूना. सो आमचे आज कितें आसा, हांव जो आज हांगसर उद्घाटन करपाक आयिल्लो आसा तो कित्या खातीर आयिल्लो आसा की हें पयलूच आमगेलें फिक्सूय जाल्लें आशिल्लें. नाल्यार फाल्यां सकाळीं हांव आयलो मरे भारतीय जनता पक्षाचो आमदारूच उद्घाटन करता, दॅट शुड नॉट बी अ कॉन्ट्राडिक्टेड, बट दीस इज माय पयलूचें. आनी दे आर डुईंग द बिझनस व्हेरी फेअरली. लास्ट 157 दे आर ऑल्सो द इकॉनॉमिक एनहेन्स करपा खातीर, बूस्ट करपा खातीर देअर रोल इज व्हेरी वायटल एंड व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑल्सो. दॅट ऑल्सो वी हॅव टू अंडरस्टँड. ओके, थँक्यू सर. Privilege and honor for me to be here at the C. Krishnaya Chetty, exhibition here, alongside Mr. Honorable Minister Shri Govind Gaudeji, MLA of Priol constituency, and I must say the jewelry pieces here are exceptionally beautiful and so intricate, and it's amazing. For about 157 years now, C. Krishnaya Chetty group of jewelers has been in existence, and it's really, really amazing. And of course, it's amazing for the economy, a boost to the economy, of course, and it's amazing that here at Goa in Hotel Fidalgo, where we are home now to this amazing jewelry. And of course, hats off to the entire team involved, Mr. Tejas, marketing head of CKC Jewelers, and of course, Executive Director Mr. Chaitanya Vikota. It's really a pleasure. Thank you so much for inviting me here, and I'm really, really honored to be here. Thank you.